नमस्कार. तुमक पुरा जन जर्नी ऑफ सेल्फ डिस्कवरीचे सिरीज आणतो सेकंड सेशन स्वागत करता. GSB सभा महिला शाखा हांक पुन्हा धन्यवाद करता की त्यांनी म्हाका तांगेले हे सेशन्स प्रेजेंट करचे एक ऑपॉर्च्युनिटी दिलें. देवाल सोमेल उडगास करून तुम पुरा जन नमस्कार करून हे सेकंड सेशन स्टार्ट करता. फर्स्ट सेशन तुम्ही पळयनातले जाल्यार ह्यांच फेसबुकाचे पेजार तुमकां सेशन 1 म्हणून मेळटलें जे. सो ते सेशन 1 आशिल्लें सर्च फॉर हॅपीनेस म्हणून. आतां सेकंड सेशन आमगे आज डिस्कस करचें ते डज गॉड एक्झिस्ट हाजें नांव. सो आमी हें सेशन सुरू जावचे पयलीं फुडें फर्स्ट सेशनाचें एक रिकॅप करुया. तांकां तुमी फर्स्ट सेशन आमी निमून घेतलेलें की आमी जिवनांत आमी कसन जावका, आमी कसन खंयची मागची पडलें ती ते आमी पळयलें की तें आनंद जावका म्हणून आमी कसं करचें म्हळ्यार आमकां एक आनंद जावका म्हणून जिवनांत. दोनी क्वेश्चन म्हळ्यार आमी मस्त कडेन देवाल विशय आनी करता ती रिती रिवाज आनी आसा आमगेलो ताजी मागची कसन कारण ते पुरो सिद्धांत आमी समजून घेवका भगवद्गीतेंत कसन सांगिल्लें आसा. मागीर मनुष्य जिवनाचें महत्व कसन इम्पॉर्टन्स कसन खावचें पिवचें न्हिदोवचें हें पशु जिवनय करता ती. सो पशु आनी मनशांत तूं कसन डिफरन्स कसन आसा तें आमी पळयलें की मनशाक विवेक बुद्धी म्हणून आसा शास्त्रान सांगिल्लें आसा. खंयच्यान आमी प्रश्न निमगूं येता हें संवसार कशें जाल्लो, हें दुख्ख जिवनांत कसलें आसा तशें पुरो. दोनी विशय म्हळ्यार आध्यात्मीक आनंद प्राप्त करून घेवचें मनुष्य जिवनांत साध्य आसा. तिन्नीचें आमकां मनुष्य जिवनांत आमकां कसन जावका म्हणून आमी स्वंत चूज करीत हें जावका की तें जावका. प्राण्यांक तशें ना. आनी चारी वस्तू म्हळ्यार आमी दृढ जावन कसन जिवनांत जावका जाल्यार ताजी विशय चिंतन करून तें आमी पावून घेवचें साध्य आसा. सो हें मनुष्य जिवनाची विशेशता. मागीर आमी पळयलें की प्रॉब्लेम कसन मस्त सगळे प्रॉब्लेम्स आसा लायफांत जाल्यार एक व्हड प्रॉब्लेम्स आसा ती खंयचे विशय आमी डिस्कस करना ती भगवद्गीता सांगता तें जन्म मृत्यू जरा व्याधी हें व्हड प्रॉब्लेम हातूंत दुखून भायर पडचें साध्य आसा की. आनी 3 नमुने तापत्रय म्हणून सांगिल्लें आसा. आध्यात्मीक आदिभौतीक आनी आदिदैवीक. आध्यात्मीक म्हळ्यार आमगे मना निमित्त जावचे प्रॉब्लेम्स. आदिभौतीक म्हळ्यार विंगड जिवा निमित्त जावचे प्रॉब्लेम्स आनी आदिदैवीक म्हळ्यार प्रकृती निमित्त सुनामी हें कसले पुणी जावचें प्रकृती निमित्त हें आदिदैवीक. मुखारसून आमी पळयलें की कसलें सोल्युशन आसा की पळय मस्त टेम्पररी सोल्युशन आसता. सायन्सा निमित्त टेक्नॉलॉजी निमित्त आमी मस्त कडेन इजी जालना सुलभ रितीर करूं येता जाल्यार ताजेन निज जावन आशिल्ले प्रॉब्लेम सॉल्व जायना. स्वल्प काळा खातीर कसन की प्रॉब्लेम जाता सॉल्व जाता आनी अशी जाता की म्हणटा की टेक्नॉलॉजीचे एक म्हणटा सोल्युशन निमित्त विंगड कसन की प्रॉब्लेम पळय जाता. तशींची विंगड सकट नवे नवे सिद्धांत पुरा सांगतात की हें केल्यार समजतलें हें कसन की एक टेक्नीक यूज करया ती म्हणून हें पुरा नवे नवे आसता. स्वल्प रिलीफ मेळचें पुरता जेन्ना जाल्यार गीतेंत सांगिल्लें आसा की एक परमनंट सोल्युशन जावपाक जाल्यार विंगड कसन की साध्य आसा. तें आमी हे कोर्सांत डिस्कस करूया. आनी आमी हें जगत्यांत आनंद सोदिता आसा ती तें कशी साध्य आसा की देवान हांगा सांगिल्लें कसन आसा की हें जगत ती म्हणल्यार गीतेंत दुख्खालयम अशाश्वतम आनी कसन शाश्वत जावन ना. म्हाका शाश्वत जावन आशिल्लें आनंद प्राप्त जावचें साध्य आसा. गीतेंत सांगिल्लें सोल्युशन आसा. आमी देवा लोटू केन्ना योगान लिंक जाता ती कनेक्ट जाता देवा लोट एक संबंध जाता आमगेलो गुरुल दयेन तेन्ना ते शाश्वत जावन आशिल्लें आनंद प्राप्त जावचें साध्य आसा. सो हें रिकॅप केलें. मागीर आयची सेशन डज गॉड एक्झिस्ट तें स्टार्ट करूया. सो एक क्वेश्चन येता की देवाल वयर आमी विश्वास दवरता ती खंयची कारणां नासच्या पुरता ताजे मना वयल्यार एक 3-4 मेन रिजन आसता तूं. एक म्हळ्यार पुरा जनाल मनांत कसन कसन इच्छा आसा पूर्ण जायना ती कोणाल्या पुणी सांगू का न्हू ताका देवा वयर विश्वास दवरता की देवा हें म्हाका हें जावका देवा म्हाका तें जावका कशी पुणी म्हगेली इच्छा पूर्ण करून दी. दोनी विशय म्हळ्यार कसन एक भंय सी आसता हो मुखार कसन जातलें कसन जाता म्हूण कळना मू कसन की तें एक
भंयसी आसता ताजे खातीर आमी देवाले पांय पडटात. ओ देवा रक्षण करी, मन आशिल्ली भंय दूर करी म्हूण. तिनी कारण म्हणल्यार पुरा जन समाजान देवा वयर विश्वास करता ती एक कसं की एक रीती रिवाज आसा त्या प्रकार आमी ते फॉलो करतात. ते तिनी कारण. आनीक एक कारण म्हणल्यार सर्व जन अशी आसता ती कोण देवा तत्व समजून घेनात. एक अंधविश्वास लेकारी तांणी ताजे समजून घेयन अशी ताजी पालन करता ती. ताची निमित्त मस्त सकड ढोंगी जन आसता ती तांणी अंधविश्वास करतले जनाल तांणी एक एडवांटेज घेता ती आनी तांकां मिसगायडय करतात. सो हे एक 3-4 कारण आसता खंयचे जन देवाले वयर विश्वास दवरतात ती म्हूण सांगिल्लें आसा. मागीर मुखार आमी पळोवं येता की हे जगत ते नास्तीक जनय मस्त आसात. स्पेशली आतां वेस्टर्न कंट्रीजांत आनी चर्चांत आनी कोणीय वचना ती नास्तीक जन मस्त आसात. जन नास्तीक कसले जाता ती तांगेल्या निमगेल्यार तांणी सांगताली की प्रूफ खंय आसा देव आसा म्हूण. दोनी विशय तांणी सांगचे पुरो ती की हांव देवा पळय न्ही, देवा दाखोवन दियात म्हाका. सायंटिस्ट कारणी मस्त सायन्सांत असले जन आसा ती कोणी देवार विश्वास करनात. सो त्या प्रकारार ते नास्तिकवाद आसा पळय तो वाडून येता स्पेशली वेस्टर्न कंट्रीजांत. तिनी पॉयंट म्हणल्यार नास्तीक जनांक सांगचे देव इतलो करुणामय आसा जाल्यार हे जगत्यांत इतलें दुख्ख कसलें आसा. देव ना खंडीत म्हणजे दुख्ख सुख आशिल्लें. ह्या प्रकारार आर्ग्युमेंट करतात, ह्या प्रकारार उलयतात नास्तीक जन. सो आतां आमी देवाल वयर विश्वास करता जाल्यार कसो प्रूफ आसा. गीते लेकार क्लियरली कळटलें आमकां हे 3-4 पॉयंट पडलेल्यार देवाल वयर विश्वास कशी करूं येता. सुरेश एक पॉयंट म्हणल्यार कसं एक वस्तू आसा म्हळ्यार ते कोण केल्लो म्हूण आसना अशें ऑटोमॅटिकली जायना. न्यूटन म्हूण व्हड सायंटिस्ट आसा तुमकां तशें पुरो ताणें ते लॉ ऑफ ग्रॅविटी सोदून काडलें. तो देवाल वयर विश्वास करता आशिल्लो आनी तागेलो एक फ्रेंड आशिल्लो खंय नास्तीक तो देवाल वयर विश्वास करनाशिल्लो. ताणें कसं केलें तागेले घर कडेन एक दिवस एक व्हड पेंटींग हाडून दवरलें खंय आनी तागेले फ्रेंडाक घर कडेन आपयलें. तेन्ना त्या फ्रेंडान पळयलें की अरे तुगेलें पूण पेंटींग नाशिल्लें म्हूण हें खंय दोकून आयलें आतां. न्यूटनान सांगलें ना ना तें अशी जालें म्हाका गोत ना तें नाशिल्लें पूण आतां अशी सडनली तें जालें पेंटींग म्हूण. तेन्ना तो सांगता तागे फ्रेंड सांगता तशें जावचें साध्य ना तें कशें जावचें अशी कशी पेंटींग येवचें. ते न्यूटन ताका सांगता काय ह्या एक रुमान तूं एक पेंटींग तूं लेखता की अशी येवचें साध्य ना मागीर इतलें व्हड जगत तें आसा इतलें चंद चंद पुरा ताजी सृश्टी आसा तें अशी जालें म्हूण तूं कशी लेख येता. ताची मातशी कसं की एक पावर आसना कसं की एक कोणाल की एक दयेन जावची ना ह्या पुरा म्हणून तशी न्यूटनान ताका सांगिल्लें. सो ह्या एक पॉयंट क्लियर मनावर येता की कसं क्रिएशन आसा म्हळ्यार ताजे क्रिएटर आसा म्हणून. दोन्ही पॉयंट आमी मनावर येता की कसं एक लॉ आसा म्हळ्यार ते लॉ करतलो आसा म्हळ्यार कसं एक न्याय आसलेलो न्यायाधीश आसा. आतां सामान्य जिवनांत आमी पळोवं येता शहरांत आनी मस्त ट्रॅफिक आसता. त्या ट्रॅफिका खातीर सिग्नल आसता. सिग्नल आलेकारी म्हळ्यार तांबडे जालें सुद्दां राबोवका सिग्नल सूर जालें सुद्दां कारान वचुका पुरा जन ते फॉलो करतात. कसं लेकर की ताजी मातशी कोण की ते ट्रॅफिक पुलीसमॅन आसा ताणें त्या पुरा सिग्नल दवरलां अमूक प्रकार हें पुरा रुल्स आनी रेग्युलेशन केलेलें आसा आनी ते कोण रुल्स आनी रेग्युलेशन फॉलो करना ती तांकां दंड वय मेळटा शिक्षा वय मेळटा. सो आमी पळोवं येता की जगत्यांतूय कितले सकट रुल्स एंड रेग्युलेशन लेकार चलता आसा. सूर्य अमूक टायमारय जाता सूर्योदय जाता सूर्यास्त जाता. आतां आमी ट्रॅफिक पळयता आनी पळयता कार एक लायनारी वता ती तशी आमी हे सगळे जगत त्या पळयल्यार कितले सकट भुमी सोडून कितले सकट ग्रह आसत प्लॅनेट आसा ती घुंवता आसा ती खंयचे एकल्या आड्डळतात ना. म्हळ्यार हें इतली पुरा रुल्स एंड रेग्युलेशन लेकार चलता म्हळ्यार ताची मातशी कोण की लॉ मेकर आसा म्हूण जालें न्हू. कसं लॉ आसा म्हळ्यार लॉ मेकर आसा म्हूण जालें. हें आनीक एक सेकंड लॉजिकल रिजन आमकां कळ्ळें. आनी आतां पक्कने कोणाले घर कडेन गिफ्ट आयलें म्हूण लेख्या ती पोस्टमॅनान गिफ्ट हाडून दिलें. तर गिफ्ट घेतलेलो मनुष्य पोस्टमॅनाक थँक्यू म्हणटा आनी अशी लेखता की ते पोस्टमॅनान दिलेलें. ताका मनशाक गोत आसा की तो पोस्टमॅन कांय हाडून दितलो म्हूण गिफ्ट कोण की विंगड मनशान पेटयना. तशी आमी पळयता आमगेल्या जिवनांत आमगेली सृश्टी कितले सकट गिफ्ट दिता.
कितले सकट सुंदर दृश्य आसा, खावच्या पिवच्या सान वस्तू आसा, उदक वारें हें पुरा सृश्टी दिसता. जाल्यार सृश्टी एक पोस्टमॅन आहा म्हणकी दिल्ले हाची म्हापशी कोण कितें दिसता, कोणाली हें शक्ती ताचे म्हापशी देव आसा म्हूण आसा. त्या प्रकारे आमी हें पळयत. आनी त्या वेळार सृश्टींत कितले सकट न्याय चंद रुपार आसा. आतां आमी उद्दा दवरचे वयर एक टांकी जावन दवरचें पुरो, जाल्यार टांकीन तूं एक सान ओडटा जाल्यार पुरा उदक भायर येता. जाल्यार ही आमी देवाल सृश्टी पळयता, इतलो व्हड मोड आसा, तातूंत हजारो कटल्यान लिटर त्या उदक त्या मोडा भितर आसा, आनी त्या मोडा भितर देखून प्लेन वे वता जाल्यार उदक भायर येतलें. सो इतले प्रकार हें चमत्कारीक जावन आशिल्ली सृश्टी ऑटोमॅटिकली जाल्ली म्हूण कोण इल्लें साध्य आसलें. सायंटिस्ट एक एकदां सांगतात की बिग बँगा निमित्त जाल्लें म्हूण, कसं की एक ढम म्हूण कसं की फुटलें आनी ताजेन सृश्टी जाल्ली म्हूण. आनी त्या ढम म्हूण फुटचे एक पॉयंटा देखून सुरू जाल्लें म्हूण. सो तांणी सांगतात की कसं की एक कारण आसा म्हूण पॉयंट. भगवद्गीता सांगता की देव कारण म्हणून, अहम सर्वस्य प्रभो. सायंटिस्ट सांगतात कसं की एक पॉयंट कारण म्हणून, म्हळ्यार कसं की एक कारण म्हूण आसा त्या विश्वासा वयर आसा. आनी भगवद्गीता आमकां पुरा वस्तू लॉजिकली एक्सप्लेन करता. आमी सेशन्स मुखार वता आमी पुरा कळयता की सिस्टमॅटिकली देवान पुरा विशय अर्जुना सांगिल्लो सांगता. तशी आमी मुखार पळयता की कशें एक जावं एक ऑर्गनायझेशन आनी एक ऑर्डर आसा. आतां एक सान खेळणी आसतात, आमी त्या खेळणीक चावी दिली दिसता तें खेळणी अशी मुखारसून वता आसता. म्हळ्यार प्रकृती मातशी कशें की एक कारण आसा, कशें की एक पावर आसा. ताजे निमित्त हें पुरा इतलें चांग रुपार चलता म्हूण आमी मनन करून घेवया आनी ताजे वयर विश्वास आसूं. एक पंता नारद मुनीन ब्राह्मणां मेळूं येयले काय, तेन्ना ब्राह्मणान सांगलें की हे नारदा, तूं कशी देवा मेळटा आसता न्हय, तूं ताका एक पंता वचून निमगिना की म्हाका ह्या जन्मान तूं मुक्ती मेळटली काय म्हूण. जायता म्हणटा. ते नारद देवाला गेलेले तेन्ना तो निमगीत की ब्राह्मणान म्हाका निमगिल्ला ताका ह्या जन्मान मुक्ती मेळटली की म्हणून. तेन्ना देव सांगता की ना, ताका मुक्ती मेळना, तागेले बगलेन तागेले घरा भायर बेसतलो तो चप्पल आनी करतलो मोची आसा पळय, ताका मेळटा म्हणून. हें कशें बा? तो त्या देव नारद वचून ब्राह्मणा सांगता की वय तुका ह्या जन्मांत मेळना म्हूण सांगलां देवान म्हणून. तेन्ना ब्राह्मण निमगीत की तूं देवाला चमकला की ना, देव कसं करता आशिल्लो म्हूण. देवा गोत्त आशिल्लें की ब्राह्मण अशी निमगीतलो म्हूण. ताका ताण नारदा सांगिल्लें की ताण ब्राह्मणान अशी निमगिल्लें, ताका सांग की देव सुये दोळ आसा पळय ताजे भितर देखून हस्ती काडता आशिल्लो म्हूण. सुये देखून आमी सूत काडतात पळय तशी त्या ओट्ट्या देखून हस्ती तांडीत आशिल्लो म्हूण. तेन्ना ब्राह्मण सांगता सुये सान दोळ्या देखून हस्ती कशी तांडूचे जाता. मागीर तेंची वस्तू नारद वचून ते चप्पल करतलो तो मोची आसा पळय ताका सांगता गे. तेन्ना तो सांगता गे हो मेकेल देवान कसं नाही करूयेत मू. एक सान एक बिये देखून इतलो व्हड अश्वत्थ रूख जाता. ताणें सुयेच दोळ्या देखून हस्ती तांडूच काय व्हड वे मू. सो त्या प्रकारारी विश्वास करूयेत आमी देवाल वयरी. तशी एक सान एक दृश्टांत आशिल्लें. आनी आनीक एक वस्तू आमी पळयत म्हळ्यार कसं एक चंद डिझायन आसा जाल्यार ताजी मातशी कोण एक डिझायन करतलो आसा म्हूण जालें न्हू. कशी आतां आमी ग्रह पळयता की भूमी कशी सुर्या सुत्तू घुंवता आसा. एक्झॅक्टली कोण हें डिझायन केलेलें? सृश्टींत आमी पळयता की आतां हें प्राणी पळयात जिराफ. जिराफालें हार्ट पंप करता. आमगेल हार्ट पंप केले सुद्दां ब्लड आमगेल पुरा कडेन वता. तागेले गळ इतलो व्हड आसा. जाल्यार सृश्टी लेकार तागेलें देवान ताका 2 फिटाचें हृदय दिलां, हार्ट दिलां. म्हळ्यार ते पंप करून तागेले माथ्याले ते पावोवपा न्हय. इतली पुरा टेक्नॉलॉजी, इतलो पुरा हें सृश्टींत आसा. कोण डिझायन केलेलें? कसं की एक व्हड बुद्धीवान जीव आसा न्हय. कसं की एक आसा न्हय हाजी म्हापशी सृश्टी म्हापशी. ते आमी कळयता म्हूण. हें पुरा सान विशय जाल्यार आमी मनावर येता. आतां भूमी आमगेल घुंवता सुर्या मुखार कितले स्पिडार घुंवता. आतां आमी नॉर्मली कारार वता वय आमकां कळटा की एक 100 किलोमीटर 150 किलोमीटर कारार वताना भंय करता. आमी ड्रायव्हरा सांगतलीं हगूर वच 100 इतली स्पिडार व्हरू नाका, चिके स्लो चलय गाडी म्हूण.
आता आमी आता हे भूमीर बैसून आता तुम्ही हे व्हिडिओ पळयता आसा ते हांव उलयता आसा, ही भूमी घंट्याक 60,000 किलोमीटर स्पीडार सूर्यार सुत्त घुंवता आसा. 60,000 किलोमीटर. आमकां थोडे वेळ कळतं कार चिक्के फास्ट गेल्यार आमकां भंय करता. जाल्यार ही सगळी भूमी आकाशांत 60,000 किलोमीटर स्पीडार घुंवता आसा. आमकां मना वय वचचें ना. म्हणजे देवाल सृष्टी कितली परफेक्ट आसा, कितली चांग रुपार ऑर्गनायज केला म्हणून हांव कळयता. सो हे एक 3-4 रिजनान आमी पळयता की देवालें कशें की एक पावर आसा मातशी म्हूण आमी कॉमन सेन्स यूज करून, लॉजीक यूज करून हे यूज करूं येता. मागीर ते दोनी प्रश्न निमगेले न्हू, देव आसा जाल्यार देव दाखोवचे जातवे म्हूण. आतां आमी पळयता की साधारण ह्या जगत्यांतूय आतां एक प्रायम मिनिस्टर मेळटा जाल्यार कोणीय वचून मेळूं जायना. कशें की एक क्वॉलिफिकेशन आसूं का, कशें की एक काम आसूं का, की प्रायम मिनिस्टर जावन अपॉइंटमेंट दिता तेतून वचून मेळ्ळी येता. सो एक खंयचे सान देशाचे प्रायम मिनिस्टर मेळचे साध्य ना. मागीर देव कोणी सगळें सृश्टी करता ताका मेळचें इतलें इजी आसता न्हू. सो त्या एक पॉयंट आमी पळयता. दोनी पॉयंट म्हळ्यार कशांनी आमकां जावं जाल्यार ताजे खातीर एक प्रोसेस आसता. आतां उदक जावं जाल्यार सायन्सान सांगता ती की हायड्रोजन आनी ऑक्सिजन ते एक प्रपोर्शनार मिक्स केलें सुद्दां उदक जाता म्हूण. ते एक प्रोसेस आसा. तशी आध्यात्मिक जिवनांतूय कृष्णान देवान भगवतगीतेंत एक प्रोसेस सांगचें आसा. जायत तुमकां आध्यात्मिक जिवनांत प्रगती करपा वे देव म्हळ्यार कसं न्हय ह्या प्रोसेस फॉलो करया ती. सो ह्या वे आमकां गिता देखून कळटा. आनी दोनी विशय म्हळ्यार आध्यात्मिक जिवनांत तूं प्रगती करता देवाल विशय करता जाल्यार आमगे मना वयर नियंत्रण आसूं का. आमकां गोत आसा आमगेलें मन एक मिनिटा हेकड तेकड धांवता आसता. हे मना वयरी नियंत्रण कशें करचें, देवाल वयरी विश्वास दवरून देवाल विशीं चिंतन कशें करचें ह्या वे गितांत सांगिल्लें आसा. सो मन नियंत्रीत नासल्यार देवा पळोवचें साध्य ना. ह्या जगत्यांतूय आमी पळयता की खंयचे एक स्टुडंटाक जावं कॉलेजांत नंबर 1 येवका और ताका डॉक्टर जावका, ताका व्हड इंजिनियर जावका, मन नियंत्रीत दवरून ताणें मस्त वाजिल्यार तेतून मात एक प्रोसेस फॉलो केलें सुद्दां ताका संख्य मेळटा न्हू. मागीर देवाल तसो व्हड विशय आमकां क्वॉलिफिकेशन ना, आमी प्रोसेस फॉलो करना ती, आमगेलें मन नियंत्रीत ना, मागीर आमकां देवाल विशय कशें समजतले तेन्ना. आनी एक विशय पळयता की कसं एक जगत म्हळ्यार ताजें मातशें कारण आसा म्हणून आमकां दिसचेंच ना तें. आतां आमी पळयता तें मोतया माळ आसा. आतां ही मोती पुरा चंद्र रुपार ते आमी गळ्याक घालून घेवं. हाजी भितर एक सूत आसना खंयच्या वयर ती मोती पुरा बसल्या. त्या भितर एक सूत आशिल्ले निमित्त ते मोतया माळ करूं जाता. आतां सूत दिसता आमकां तूं दिसना. तशींच देवाल विशय म्हळ्यार देवाल कारणान पुरा जाता. जाल्यार देव आमकां दोळ्यान दिसतलो वे ना, आमी समजून घेवका की देवाल दयेन चलता आसा. सो आमी देवाल विशय उलयता आनी एक पंता आमगे लेकार अशी आमगे लेकार तशी म्हूण सांगता ती. आमी ताजे विशय अध्ययन करनासी गीता, भगवद्गीता, भागवतम हातूंत पुरा देवाल विशय दिलेलो आसा. डिटेलान विस्तार रुपार देवान सांगिल्लो आसा. जाल्यार ते आमी अध्ययन करना ती आमगेले कशें की मना लेकार आमी लेखतात की देव अशें आसा पुरो, देव तशें आसा पुरो. तुका सायन्साचे कोणी ब्रेनाचे हे मेड्युला ऑब्लोंगाटा म्हळ्यार तुमकां कसन आसा म्हूण निमगेल्यार तुमी सांगतली ना ना हे सायन्सा विशय म्हाका ना, हांव डॉक्टर न्ही म्हूण. जाल्यार सामान्य जावन कोणाक निमगेल्यार देवाल विशय कसं सांग म्हळ्यार तो सांगतलो मेगेल लेकार देव अशी, मेगेल लेकार देव अशी न्हय. भगवद्गीते, भागवतमांत हातूंत चांग रुपार पुरा विशय दिल्लो आसा. सो आमी अध्ययन केल्यार आयकल्यार आमी समजून घेवचें साध्य आसा म्हूण सांगिल्लें आसा. देवाल विशय आमी पळयलें प्रूफ कसं न्हय आनी कशी कॅन यू शो मी गॉड हाजे खातीर आमी 4 पॉयंट पळयलें. आतां देव आसा जाल्यार देवाल एक डेफिनेशन आसा तें पळय. आमी डेफिनेशनाक पळयता की देव म्हळ्यार वन, सर्व कारण ईश्वर परम कृष्ण सच्चिदानंद विग्रह अनादिर आदिर गोविंद सर्व कारण.
सो सुप्रीम सोर्स ऑफ एवरीथिंग देव. दोन्ही पॉइंट म्हळ्यार देव सुप्रीम प्रोपरायटर. हे जगत्यांत आशिल्लें पुराय तागेलेंच. सो एस सुप्रीम सोर्स ऑफ एवरीथिंग, सुप्रीम प्रोपरायटर. दोन्ही विषय, तिन्ही विषय म्हळ्यार देव सुप्रीम एन्जॉयर. खंयचे एक पक्कन एक खंयचे एक हॉटेलांत एक मनुष्य काम करता म्हण जाल्यार ताणें सगळो दिवस काम करतरी ताका इतलो पगार म्हूण मेळटा पुरो. जाल्यार कोण तो हॉटेला ओनर आसा तो दिवसा 1 घंटे येवन त्या पुरा कसन दुड्ड आशिल्लें घेवन वता. कसं लायक की तागेलें तें पुरो. तशी त्या प्रकार ताणें तें एन्जॉय करूं जाता. देव ह्या प्रकार तो आत्माराम जावन आसा, तो सुप्रीम एन्जॉयर म्हूण आमी सांगू येता. मागीर आनी एक विशय म्हळ्यार देव सुप्रीम कंट्रोलर. हे पुरा सगळें जगत्य देवाल नियंत्रणारी आसा म्हूण सांगू येता. आतां खंयचे एक गायक बांदून दवरल्यार ते दोरीची कितली दीग आसा तितल्या गायक मुखार ते वच्चे जाता, ताजे किना मुखार वच्चे जायना. सो त्या प्रकार आमी सृश्टींतू आमी हे बंधनांत आशिल्ले निमित्त आमी एक प्रकारारी चिंतन करूं येता. जाल्यार हे जगत्य तशें न्ही, हे सगळें जगत्य देवाल नियंत्रणाचे अंडर आसा. सो देवाल एक डेफिनेशन कळटा जाल्यार आमी पळयता SPEC, देव सुप्रीम सोर्स ऑफ एवरीथिंग, देव सुप्रीम प्रोपरायटर पुरा तागेल्यांची, देव आत्माराम पुरा तागेलें खुशी खातीर हें जगत जाल्लें आसा, आनी देव सुप्रीम कंट्रोलर तागेलें नियंत्रणारी चलता. आनीक एक सांगिल्लें आसा पराशर मुनीन वेदव्यासाल आन जावन आशिल्लो, ताणें देवाल विशीं सांगता एक श्लोक सांगिल्लो आसा, ऐश्वर्यस्य समाग्रस्य वीर्यस्य यश श्रियः ज्ञान वैराग्य चैव सनम भाग इतिज्ञ. क्वालिटीज दिलेले आसा पूर आशिल्लें जगत्यांत ऐश्वर्य त्या देवाल्यांची. कोणाले स्वल्प दुड्ड आसया पुरो, कोणी दुडवाल आसा म्हळ्यार तागे 4 फॅक्टरी विदेशांतूय आसया पुरो, 4-5 हॉटेल आसया पुरो, मस्त दुड्ड आसा म्हण लागेली इंडस्ट्री आसया पुरो. जाल्यार कोणी सांगेत की हे सगळें ब्रह्मांड तागेलें म्हणून. अहम सर्वस्य प्रभो देवान सांगिल्लें आसा. सो देवाल तितलें ऐश्वर्य कोणाले आसया साध्य ना. देव लक्ष्मीपती, पुरा लक्ष्मी आशिल्लें, कोण जना कोणा लक्ष्मी दयेन पुरा जना दुड्ड मेळटा, तसल ती लक्ष्मी देवाल पायच रिडीता आसता ती देव. सो देवाल आशिल्लें ऐश्वर्य कोणाले आसया साध्य ना. दोन्ही विशय देवाल म्हळ्यार बल. देवाल तितलें बल कोणाक आसया साध्य ना. कोणाय बलिश्ट मनुष्य बलिश्ट प्राणी असल्यार कसन एक थोडे करचे पुरो. जाल्यार देवान कृष्णान एक बोट्टा सगळे गोवर्धन पर्वत उखडलो, आनी अशें न्ही की तो एकदम थकून गेलेलो ताजे निमित्त. देवाल तितलें बल कोणाक आसया साध्य ना. तिनी चंद म्हळ्यार देवाल चंदाय. देवाल तितलें चंद कोणाक आसया साध्य ना. हे जगत्यांत आमी थोडे चंदाय पळोवचे साध्य आसा, आनी स्वर्ग लोकार आनीकय चड चंदाय आसा. मुखारच्या सेशनांत हाचेर विवर्सून उलोवचे आसा आमी. देवाल तितलें चंदाय कोणाली ना. हें एक विशय. ज्ञान, देवाल तितलें ज्ञान कोणाक आसया साध्य ना. पुरा भगवत गीता इतलें हें पुरा शास्त्र उपनिषद पुरा बरयल्लें आसा. कारण वेदव्यासान बरयलें, आनी वेदव्यास देवालो अवतार, कृष्ण द्वैपायन व्यास म्हणचे. आनी तुका कसलें नॉलेज नातिल म्हूण ना. आनी खंयचें नॉलेज असो, इनडायरेक्टली सायन्स असो कसलें असो, त्या देवाल कारणच, मूल कारण देवूच. सो देवाल तितलें नॉलेज कोणाक ना. देवाल तितलें यश फेमस कोणी ना. ती हे जगत्यांत कोणी व्हड फिल्म स्टार और कोणी व्हड स्पोर्ट्स स्टार आसया पुरो की तो सगळ्या एक देशांत फेमस आसा, तागेलें यश मस्त आसा. जाल्यार सगळ्या जगत्यांत तूं खंयचेय देश असो ताका विंगड विंगड नांवां नापोवचें पुरो ती, जाल्यार खंयचेय देश असो, आफ्रिका असो, अमेरिका असो, खंय देवाल तितलें यश फेमस कोणी ना. पुरा जनाक देवाल विशय कसं मनांत आसच. तागेले वेर विश्वास असो, उणी विश्वास असो, चड विश्वास असो, जाल्यार देवाल विशय पुरा जनाक असो. देवाला किना फेमस कोणी ना. आनी देवाला किना त्याग दवरची भावना ती वे कोणाली ना. कोणाले त्याग करची भावना असल्यार आमी ताका व्हड मनुष्य म्हणून करता, ती महात्मा म्हणटात ताका. जाल्यार देवाल तसले ते त्याग करची भावना कोणाले ना. हाजे विशय आमी पुरा मुखार वयल्या सेशनां पळयता. एक सांगचें जाल्यार देव आमगेलो ओट्टू आसता परमात्मा म्हणून. जाल्यार तो आमकां खंयसने करचे फोर्स करना. जगत ती पुरा तागेल्यांची.
ह्याची कोरका अशी कोरका म्हणून देव आमकां केन्नाय फोर्स करना. देव आमकां फ्री विल दिता. तुमगेलें कसन जावं. भगवद्गीतेंतले उरलें तरी देवान अर्जुना सांगचें आसा की तुगेली इच्छा कशी आसा अर्जुन, हांव सांगलें जाल्यार तुगेली इच्छे लेकार तूं कर म्हूण. सो देवाल ती त्यागा भावन आसा. सो आतां आमी मुखार सुन आनीक एक पॉयंट पळयता की ओके देवाल डेफिनेशन आमी पळयलें. मुखार जावका जाल्यार देवाल विशीं ज्ञान कशें प्राप्त करूं येता म्हणून एक लेखीत. हें जगत्यान ज्ञान कशें प्राप्त करता जन. सुरेच एक पळयता प्रत्यक्ष प्रमाण म्हळ्यार आमी दोळ्यान कसन पळयलेलें तेंचें. जाल्यार आमकां गोत आसा की आमकां दोळ्यान पळयलेलें आसा तें म्हणून सांगूं जायना. आतां हें पागरा म्हाका शिविंगड कसन आसल्यार आमकां दिसना. कसन दूर आसा म्हळ्यार आमकां दिसना. सो आतां आमकां बुद्धी आसा म्हूण गोत जाल्यार बुद्धी पळोवचें जाता. सो प्रत्यक्ष प्रमाणान आमी पुरो सॉल्व करचें जायना. दोन्ही विशय म्हळ्यार अनुमान प्रमाण. कशें सायंटिस्ट एक पंत एक्सपेरिमेंट कोण ट्राय करतात. अशी जाल्यार अशें जावचें साध्य आसा. तांणी अनुमान लायतात. अशें जाल्यार अशें साध्य आसा. जाल्यार आमी पळय येता की हें सृश्टी कसन जालें हें 10 वर्सां तूं ती नवे तांणी कसन की सोदून काडतात की हांव अशी जावन अशें पुरो. हें एक नवें कसन की एक नक्षत्र पळोवचें म्हणलें. हांगा कसन की हें आसा. म्हूण तांणी अनुमाना लेखार तांणी एक्सपेरिमेंट करून कसन की एक नवें सोदूचें ट्राय करचें. कशी एक ती हस्ती आसा पळय ते सर्जन कुर्डिजन आशिल्लीं कोणाक दोळे ना तांणी हस्ते आपडतात की एकल्या हस्तेच पांय आपडता आनी सांगता हें रुक्का म्हणके आसा म्हूण. एकलो कोण की हस्तेच सोंडेला आपडता आनी तो सांगता हें सर्पा म्हणके आसा दिसता म्हूण. सो ह्या प्रकारार अनुमान म्हळ्यार आमगेल मना लेखार तांगेल बुद्धी लेखार सायंटिस्ट कसन की एक अनुमान लावचें ट्राय करतात. जाल्यार देवाल विशय कोलका जाल्यार ताका शब्द प्रमाण म्हणचें. कशें एक मुखार वचून हें डिस्कस करचें आसा. कशें एक चार्डाक तागेले बापूस कोण म्हूण कळटा जाल्यार आवसुल्या निमगेल्या सांगता. तशी हें वैदीक शास्त्र सगळें हें वेदव्यासान बरोवन दिलेलें आसा आमकां देवान. तांतू दोखून आमकां देव कोण म्हूण कळचें सांगता. हें भगवद्गीता भागवतम हें शास्त्र आसा तें आमगेलें आवसू म्हणकेचें. आनी तांणी आमकां दाखोवन दिता ती आमगेले देवाल विशीं. सो देवाल विशय कसं कळटा जाल्यार शब्द प्रमाण. ह्या जगत्यान तर आमी पळय येता मेडिकल कोणाक डॉक्टर जावंक जाल्यार 5 वर्सां आसता की 5 वर्सांनी आनीक MD आनी जावंक जाल्यार 6 वर्सां शिकूं 7 वर्सां शिकूं. आनी तें तांणी कॉलेजान सांगिल्लें बूक वाचूंका. त्या कॉलेजान प्रोफेसरान सांगिल्लें पुरो रुल्स फॉलो करता. तेन्ना जावन तें मागीर ती डिग्री मेळची मेडिकल. देवाल विशय तशींची. आमकां भक्ताले गुरुले स्वाम्याल मुखार विंदा तुमी देवाल विशय समजून घेवका. भगवद्गीता भागवतम तशें त्या प्रकारार आमी हें शास्त्राक म्हणटात अपौरुषेय म्हणून. कसनी हांव तूं मिस्टेक ना. देवान बरोवन दिलें. सो तशें आमी पळयत. मुखार आमी पळयत की विश्वास म्हळ्यार अंधविश्वास अशें न्हय. शास्त्रांत बरयलें कसं आसता पळय तें आमी आमगेली बुद्धी यूज करून पळयता. भगवद्गीतेन तशें सांगना. वय सांगिल्लें समची. सो त्या प्रकारार आमी शास्त्रांत दिलेलें तें दिव्य जावन आशिल्लें ज्ञान विज्ञान म्हणजे भगवद्गीतेन तूं सांगिल्लें आशिल्लें तें सांगिल्लें आमी लायफान प्रॅक्टीस करून तें प्रॅक्टिकली पळयता. वय सांगिल्लें समज अंधविश्वास करता म्हूण ना. सो हे 2 प्रकाराचे विश्वास. आनी मुखार आमी पळयता आनी कसं प्रूफ आसा वय आतां शास्त्रांत कितलें सकयल पळयता. एक दृश्टांता खातीर घेवंक एक रामायणाचो विशय पळयता. रामायणान कितलें सकयल स्थान सांगिल्लें आसा. चित्रकूट अयोध्या लंका दंडकारण्य पुरो आसा. म्हळ्यार अशी हें इतिहास म्हणटा ताका. महाभारतांत अर्जुनान आनी पांडवान खंय गेले त्या क्षेत्रां आजीकय त्या पुरा कडेन ताचें आसा की खंय गेल्यार सांगतात की पांडवांक येवन चमकलेलीं ती म्हणून. तें प्रूफ आसा. तें हिस्टॉरीक प्रूफ आसा. ताका इतिहासीक म्हणटात. सो तें हांवें पळयता. शास्त्रांत कितलें हें सायंटिस्टान आनी भायच्या देशांत वेस्टर्न कंट्रीजांत भूमी रावंड म्हूण गोल आसा म्हूण आतां कितलें वर्स फुडें सांगिल्लें आसा. म्हणल्यार 200-300 वर्स फुडें. जाल्यार आमगेल्या शास्त्रांत फुडें दोखून भूगोल म्हणटात ताका. हें खंय दोखून इतलें परफेक्ट नॉलेज हें खंय दोखून आसा आमगेल्या शास्त्रांत.
कळयता गायची शाण पळयता शास्त्रांत फूड दोकून सांगली चांग म्हणून आत्ता लॅबॉरेटरीन त्यांनी टेस्टिंग करून पळयतात की गायची शेण अँटीसेप्टीक असतं त्या स्किना खातीर चांग शास्त्रांत कितले की फूड सांगिल्लें आसा आणि भगवत गीता म्हणल्यार कसं आमी केन्ना मशीन आनी घेतात पळय तेन्ना मशीन आवटी एक इन्स्ट्रक्शन मॅन्युअल म्हूण येता म्हणल्यार मशीन कशी चलोवचें म्हूण एक एक कुकर घेतल्यार ताजे वट एक मॅन्युअल येता हें अशी चलोवका मेंटेनन्स अशी करता तशी हें भगवत गीता म्हळ्यार आमगे जिवना खातीर हें एक इन्स्ट्रक्शन मॅन्युअलाची हें मनुष्य जावन शरीर मेळिल्लें हें एक मशीना म्हणकेची हें मनुष्य जावन शरीर आसतना जीवन कशी चलोवका म्हूण हें भगवत गीतेंत कळटा आनी कितले की सकयल प्रेडिक्शन्स केल्ले आसा 5000 वर्ष पूर्व भागवतम बरयल्लें तातूंत बुद्ध अवतारा विशीं सांगलां चंद्रगुप्त मौर्य म्हूण तसलो एक राय येतलो म्हूण सांगलां पुरा सांगिल्लें आसा आनी तातूंत मस्त सकट सांगिल्लें आसा की मुखार सून कलियुगाचें लक्षण म्हळ्यार हें जातलें म्हणून जन अशी एक प्रकार स्वभाव जनाल अशी आसतलो जन नित्य व्यवहारांतू अशी एक प्रकार तांगेलें भावन आसतली हें पुरा विस्तारान सांगिल्लें आसा कलियुगा विशय भागवतमांत सो आमी ह्या प्रकारार पळयत आमगेलें एक मनान पळयत की इतलें पुका चंद्ररूपार हें शास्त्रांत सांगिल्लें आसा म्हळ्यार आमचो मन दिवन अध्ययन करचो तसं आसा मन दिवन अध्ययन केल्यार आध्यात्मिक विशयांत आमकां आनीक चड कळटलें पूण खंडीतच भगवत गीतेंतू देवान संक्षिप्त रुपार पुरा सांगलां गीतो उपनिषद म्हणटा ताका पुरा एक चांग रुपार सांगिल्लें आसा त्या वागत आशिल्लें की कलियुगांतू मुखार सुनू जन मस्त तांकां आयकुचें साध्य ना व्हड महाभारत म्हळ्यार 1,00,000 श्लोक आसा ती उपनिषद हें येता म्हण मस्त श्लोक आसा ती आतां आमी पळयत की 5 डे टेस्ट मॅच आसता जाल्यार आतां पुरा पैकी चड कोण जन पळयता T20 म्हळ्यार वेगी जावका म्हूण क्रिकेट तशी देवाक गोत आसा ताका देवान हें 700 श्लोकांचें भगवत गीता दिलें 700 श्लोकांतू इतलें वाजिल्ल्यार वय तुमकां आध्यात्मीक जिवनांतू कसन एक दृश्टांत जावका कसन एक मुखारसून तुमी जिवनांतू कशी कोरयत चांग रुपार जीवन कशें कोरयत म्हण हें भगवत गीतेन सांगिल्लें आसा सो आयची सेशन हांव हांगा एंड करता भगवत गीतेन बरयल्लें रिपीट केल्लें आसा कसं चांग म्हूण आसल्यार हें स्वामील देवाल दयेनच म्हणून सांगता आनी हातूंय कसं चुकून पडलेलें आसल्यार तुमी क्षमापण कोरका अशी ಸ್ವಲ್ಪ मुखार हाजे नंतर थर्ड सेशन वय करतलीं ती आनी त्या टायमार हांव व्हिडिओ अपलोड करता तुमी पुरा जनांनी इतलें आयकल्लें हे व्हिडिओंतू धन्यवाद आनी मुखावरची सेशनांतू आपास मेळ्ळी धन्यवाद